ते डीसीपी मागीर तुम्ही एनसीसी बसून तांकां गांव सांबाळचो खंयच्यान बिल्डींग कितें आसा तुमचे गव्हर्नमेंट रोड आहा दोन सेल गव्हर्नमेंट प्रोजेक्ट आसा ह्या काय मोडून घालता सगळे अशे सगळे अशे बोर्ड मातशें पयर रोखला आयज ना ते बोर्ड सगळे ती सांगना रे म्हाका मागीर पळय आयज मरे हो प्रोटेस्ट आमी कित्याक दवरला आमी डीसीपी मे म्हयन्याच्यान आमी कंप्लेनी घालता ह्या डिपार्टमेंटाक बार्देजचो जो डेप्युटी टाउन प्लॅनर आसा जयदेव म्हणून सो तेका आमी कंप्लेनी घालीत आसा की तो बार्देज तालुक्यात स्पेशली जाय तशे बिल्डिंगेक परमिशन दिता रोड आसा तो मेजिना दोंगर आसा काय पळयना शेतां आसा काय पळयना झरे आसा काय पळयना गांवांत उदक आसा काय पळयना लायटीचे प्रोविजन आसा काय पळयना आनी लोकांक त्रास जाता काय तो मात सुद्दां पळयना आनी ऑफिसान बसता आनी सगळे तो परमिशनां दिता आतां ही परमिशन दिता म्हणून आमी हायकोर्टाची एक ऑर्डर आसा की 6 मीटर एक्झिस्टिंग जर रोड ना जाल्यार तेका त्या बिल्डिंगेक परमिशन तो मल्टी ड्वेलिंग युनिट आसा तेका तो परमिशन दिवपाक शकना जाल्यार आमी आतां ऑलमोस्ट 20 कंप्लेनी आमी घातला आमी आतां 20 कंप्लेनी हांगा घातलेले आसा ही आख्खी फायल आसा 20-22 कंप्लेनी आसा आतां सुद्दां हांगा लोकल सेला तेंच्यांनी आमच्या कडेन हाडून थोडे कंप्लेंट दिला आनी तेजेर तो जयदेव एक्शन घेना आतां हें जाल्या उपरांत आमी विश्वजीत राणे कडेन उलयले मागीर असेंब्लीन आमी उलयले मागीर परते तेणे असेंब्लीन सांगले की आमी हेजेर कोण तो जयदेव आसा तेजेर एक्शन घेतले म्हणून आनी स्पेशली कामुर्लेचो प्रोजेक्ट जो आसा तो बंद उडयता म्हणून इन्स्पेक्शन करता म्हणून आतां हें इन्स्पेक्शन आतां मे म्हयन्याच्यान आमी तेंच्या फाटल्यान लागला इन्स्पेक्शन करा म्हणून आनी तो बिल्डर इल्लीगल पमदात लँड ट्रेसपास करून व्हडले व्हडले गाडयो व्हरून आपले कन्स्ट्रक्शन चालू दवरला कॉमदादान तेका लेटर काढलें कॉमदादान पुलिशेक लेटर काढलें कलेक्टराक लेटर काढलें प्रेसिडेंट ऑफ कॉमदाद तेका लेटर काढून सांगलें की हे ट्रेसपासिंग जावपाक जायना म्हणून जाल्यार तरी पूण तेणे ट्रेसपासिंग केलें काल गेले आमी थंय गाडयो हाडयले ते पुलिशेन मागीर थंय दिले हे सगळे भानगडी आमकां डेली करचे पडटा आनी अशेंच आसगांव गांवांत तेंच्यांनी सगळी पाट घातलेली आसा शिवोले पाट घातलेली आसा मागीर आमचे थिये सुद्दां आतां तेंच्यांनी चालू केल्ले आसा मोयडे एकोशे हे सगळ्या गांवांचेर तुमी जाणा कलंगूट कांदोळे तर पयलींच काबार जाला सो हे सगळे कोण करता हो जयदेव हांगा बसता पळय हो खावन खावन हेचेर न्हू कात न्हू दाट जाल्ली आहा हांव डायरेक्ट म्हणटा खावन खावन हेची कात म्हणटा दाट जाल्ली आहा कित्याक हेका जेन्ना लोक विचारपाक वयतात भुरगे विचारपाक वयता की आमचे कंप्लेनीचेर कितें केलो कॅर करिना हो आमी कॅबिनान गेलो कॅबिनांतल्यान भायर वयता आमी भायर गेलेलो भितर वयता नाचयता आनी तेच्या अंडर जे ऑफिसर आहा पळय ते ऑफिसर इतले मोदेला तेंका आतां विश्वजिताचो सपोर्ट आसा काय सीएमाचो सपोर्ट आसा या डबल इंजिनाचो सपोर्ट आसा आमकां खबर ना बट आमी जेन्ना विश्वजिताक मेळपाक गेले हांव आनी विरेश जेन्ना तेच्या बंगल्याचेर मेळपाक गेले तेन्ना विश्वजितान आमकां डायरेक्ट सांगले की ह्या प्रोजेक्टाचेर आपूण एक्शन घेता आनी आपूण तेंकां सांगता म्हणून विश्वजितान हे जयदेवाक कॉल केलो आनी तेका सांगले की आरजीचे जे कंप्लेंट आहा तेंचेर तूं एक्शन घे आनी आरजी हांगा भुरगे येतले तेन्ना तूं पळो नाका म्हणून मातसो बस म्हणून ऑफिसान तो पळटा भिवन सो पळो नाका म्हणून सांगले तेका जाल्यार अजून मेरेन आता विश्वजिताक मेळोन आमी 15 दीस जाले अजून मेरेन त्या मागीर हांवें परते विश्वजिताक विचारले की बाबा हे कितें जाला तेणी सांगला काम चालू आसा आमी ते करता म्हणून पूण अजून मेरेन तो प्रोजेक्ट बंद जाल्लो ना अजून मेरेन थंयच्यान आमकां घेवन जॉयंट इन्स्पेक्शन जाल्लेलें ना अजून मेरेन पंचायतीनूय पंचायत सेपरेट पंचायत सायडीक दवरया तेंच्यांनी घोळ केला तो केलाच बट रूट कॉज आसता लक्षांत दवरा रूट कॉज जो आसता सगळी परमिशनां टेक्निकल क्लियरन्स जे पयलीं येता ते टीसीपींच्यान येता म्हणजे हो जो जयदेव हा हो हांगा बिल्डरांक लागून बसलेलो आहा आमचे बार्देजचे सगळे गांव शेतां डोंगर काबार करपी जर कोण मेन कल्प्रीट आसा जाल्यार हो जयदेव हा ह्या जयदेवाक जर जाग्यार आमी हाडिना हो आमकां आमच्या गांवाची नासाडी करून उडयतलो आमचे गांव काबार करून उडयतलो
फाल्यां दोंगर कोसळटले, बुट्टी येतली, फ्लड येतले, सगळे डिस्ट्रक्शन जे जावपाक जाय पळय सगळे डिस्ट्रक्शन आमच्या गांवांनी जातले बिकॉज ऑफ दीस वन पर्सन. हो एकटो बदला आनी तेजे सकयल आहा ते. जेन्ना विश्वजीत राणे तेका फोन मारता आनी तेका सांगता एक्शन घे म्हणून तो घेना, हेचो मिनींग हो एकटोच ऑफिसर आसतलो आख्खे गोंयांत. विश्वजिताची जी 4 डिपार्टमेंट आसा ते 4 डिपार्टमेंटात एकटोच ऑफिसर आसतलो जो विश्वजिताक केअर करिना. विश्वजितान हे नोट करपाक जाय, हो जयदेव तुका केअर करिना, तुज्या फोनाक वालोर ना, तुका लॉज. तू व्हडली शाणपणाची सांगताय पळय असेंब्लीत रावन आनी आपूण दबंग म्हणून सांगता. हो सादो ऑफिसर तुज्या अंडर जो आसा, तुज्या मिनिस्ट्रीच्या अंडर जो आसा पळय ऑफिसर तुका केअर करिना, तुज्या फोनाक व्हॅल्यू ना, तुवें आमच्या फुड्यान फोन मारलेलो. आनी तरी पूण अजून हे जायना म्हटल्यार कितें. हांगा एक ती बायल आतां येयल्यात हांगल्यान आजगांवच्यान येयला, ती आतां 4-5 म्हयने जाले हांगा फावटी मारता. तिच्या घरा कडल्यान 2 मिटरचो रोड आसा आनी वयर 6 मिटर रोड दाखयला आनी बिल्डींग बांदल्या. तिच्या घराचो तेजो कंपाऊंड वॉल तेंच्यांनी मोडून उडयला. येयल्ले दीस थंयच्यान ट्रक वयता, तेंकां रातची झॅम ना कांय ना, कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, ती बाबडी रडटा, पंचायतीन वयता, सगळ्याक वयता आनी हो जयदेव तिका केअर करिना. तो आमकां जर केअर करिना जाल्यार सामान्य जनतेक कितें केअर करतलो. म्हणजे तुम्ही विचार करा हेंची कात कितल्या दाट जाल्या. हेंकां जो मेरेन आमी अद्दल घडयना, हेंकां जो मेरेन एक लेसन आमी शिकयना न्हू, तो मेरेन हे आमचे गांव काबार करीत रावतले. आमकां इतलेच आमचो डिमांड आतां आमी वयर वयता, तो आसा काय ना तो आमकां खबर ना, आमकां चॅक करचें पडटलें तो भितर आसा, लिपला, विश्वजितागेर लिपला काय आनी कोणागेर लिपला काय खंय लिपला पळय, बाबागेर लिपला काय बाबाच्या खंयच्या बंगल्यार लिपला, मिरामारच्या बंगल्यार लिपला काय दोनापलच्या बंगल्यार लिपला काय दोनापल 2 बंगल्यार लिपला काय 70 व्हरून तेका दवरला पळय आमकां खबर ना. बट हो जो जयदेव आसा तेका सांगपाक सोदता, तूं जर आयज लिपला, तूं चिंतू नाका की आमी परत येवचें ना म्हणून. जो मेरेन तूं हांगा ड्युटेचेर आसा, जो मेरेन तूं आमच्या कंप्लेनीचेर एक्शन घेयना, तो मेरेन हांगा येत रावतले आमी. तूं कितले दीस लिवेर वयता तो आमकां पळोवपाक जाय. तूं कितले दीस लिवेर वयता, कितले दीस लोकां पासून पळटा पळय आमकां पळोवपाक जाय. कित्याक आयज तुवें आमच्या बार्देशची सामकी वाट लायिल्ली आसा. एक दोंगर एक शेत तुवें दवरूंक ना, हांगा बसोन शापता तूं, कात दाड केलाय तुवें. हे जयदेवाक आयज लेसन घडोवया आमी आतां सगळे जाण वयर वयतले. आमी इतलेच तुमकां सांगता की कोणेच कसलेच व्हायलन्स आमी हेच्या पयलीं करूंक ना. सो हांव एक्सपेक्ट करता की आयजूय तुमी करचे ना आनी तुमकां रिक्वेस्ट करता की कोणेच कसलेच तसल्या भानगडीन पडपाचें ना. आमचें काम, आमचे जे कंप्लेंट्स आसा तेजेर आमकां रिप्लाय जाय की हेचेर तो केन्ना इन्स्पेक्शन करतलो, केन्ना आमकां रिपोर्ट दितलो. कित्याक आमकां फाल्यां जर कोर्टान वचपाक जाय जाल्यार आमकां हे सगळ्याचेर आमकां रिपोर्ट जाय. आयज गांवांनी लोकांक भंय पडला. पंचायती टीसीपीच्या क्लिअरन्साचेर सकयल येता, कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिता, हात वयर उखलता आनी वयल्यान ऑर्डर येयल्या, वयल्यान परमिशन येयला म्हणून सांगता आनी गांवांतल्या लोकांक फटयता. हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. जो मेरेन आमच्या बार्देशच्या लोकांचे उदकाचो प्रॉब्लम सॉल्व जायना, आमच्या लायटीचो प्रॉब्लम सॉल्व जायना, गार्बेजचो प्रॉब्लम सॉल्व जायना, जो मेरेन आमचे दोंगर वाचना, तो मेरेन आमी हेंकां सोडपाचें ना. आमकां जाय हेंच्यांनी जे परमिशन दिता ते बंद केल्ले जाय, टोटल सीज केल्ले जाय. मेगा प्रोजेक्टान कितें आहा ते फक्त गोंयकारांक बारीक घरांक तुमी परमिशन दिता तेच चालू करपाक जाय. बाकी एकूय हॉटेल प्रोजेक्ट ना जाल्यार मेगा प्रोजेक्ट रेजिडेन्शियल कॉम्प्लेक्सा हो जावपाक जायना, हो आमचो डिमांड आसा. सो आतां आमी सगळे वयर वयतले शांततेन. कोण ऑफिसर आसा तो आसा आनी कोण आसा तेका पळोवया, तेका विचारूया, आन्सर घेवया आनी फुडलें कितें आहा तें आमी मागीर ब्रीफ करया. हे विश्वजितान आतां सांगपाक जाय. विश्वजीत जर फोन मारता आनी विश्वजिताक जर तो केअर करिना जाल्यार विश्वजिताक लॉस. आतां विश्वजितान डिसायड करपाक जाय की बाबा आपूण फोन मारलो तो फटींग आसलो काय हो असो ऑफिसर आहा हो तेका केअर करिना, हें तेणी सांगपाक जाय. आतां तरी सद्या आमकां दिसता की हो ऑफिसर आहा तो तेका केअर करिना. कित्याक तो फोन मारता, तो तेका सांगता, तो तेचे आयकता. सद्या जर पळोवपाक गेले जाल्यार हें सद्या क्लियर आसा. आतां फाटल्यान जर विश्वजितान सेटिंग केला नाजाल्यार विश्वजितान जर तेका सांगला आपूण तुका बेश्टो फोन मारला रे, फेक मारला, जाल्यार हे विश्वजितान सांगचें. आनी विश्वजिता हे सगळ्यांक तुमकां सांगता. जो विश्वजीत आपणाक दबंग म्हणटा पळय, लक्षांत दवरा, सगळे 70च्याय लोकांक स्पेशल सांगता. तुमकां जो दबंगिरी करता वोटराक पळय, सादो ऑफिसर तेका हो केअर करिना. हो सादो ऑफिसर तेका विश्वजिताक बॉल्सान घालून भोंवता. हो जो स्वताक बाबा बाबा करता पळय, ह्या बाबाक आपल्या पाकिटान घालून हो जयदेव भोंवता. हे क्लियर जाल्लें आहा, हे सारकें जाल्लें आहा. जर कापासतात आसा हे विश्वजिताक आनी मात तरी लॉज आसा, येदो व्हडलो स्वताक मिनिस्टर म्हणटा, ह्या विश्वजिताक जर मात सुद्दां लॉज आसा जाल्यार तेणे ह्या ऑफिसराचेर एक्शन घेवची.
तेका सस्पेंड करचो, तेका बसोवचो खंय तरी भितरल्या बॅक ऑफिसान. हांगा लोकांकडे डील करपाक बसो असल्या मदान असले कात दाड जाल्ल्या ऑफिसराक हांगा नालायक मनशाक हांगा बसोवपाचो ना, जेची लायकी ना हांगा बसपाची. ह्या मनशाक हांगा बसोवपाचो ना. विश्वजिताक आमी सांगता आनी विश्वजिताक आनी एकूय सांगता, तुका जर दिसात की त्या ऑफिसराक जर तुवें लिपयला आमकां खबर ना, आमी वयर वचोंक ना, जर तेका लिपयला ना तेच्या कडल्यान तूं चिंतलो की आयज येयले फाल्यां येवचें ना, तुका पयलींच सांगला आमी. दुसरो जो प्रोटेस्ट आसतलो, महा प्रोटेस्ट, मेगा प्रोटेस्ट आसतलो टीसीपीचेर आसतलो, खंयच्या हेड ऑफिसाचेर. आनी हेड ऑफिसी जर आयकना जाल्यार तुज्या बंगल्याचेर येवन बसपाक आमी फाटीं फुडें सरचे ना. मागीर तुज्या 70च्या थोडे चमचे जे तुज्या फाटल्यान नाचता डेली लेमडे कशे ते भायर दुर्गा भायर आसता पळय तुज्या कंपाउंडाच्या बंगल्याच्या, तांकां हाडून जाय तितल्यांक दवर. आमी आयकपाचें ना, हें तुका वॉर्निंग दिता. कित्याक तुजी फटिंगपणां खूब जाले. असेंब्लीन तुवें सांगलेलें आपूण कामुल्ले येता म्हणून तूं येवंक ना भियोन लोकांक. मागीर तुवें आमकां सांगलेले प्रोजेक्ट बंद उडयता, तुवें प्रोजेक्ट बंद उडोवंक ना. आमच्या 500 काबार जाल्ले आसा आनी आमी 500 आसा तुजेर विश्वास दवरपाचे ना. सध्या कामुल्ले आवाज उठेला, बाकीच्या बाबतीत कितके गंभीर आसा? आमी गंभीर आसात. कित्याक पळय आतां तुमी जाणा कामुल्ले आसा, तशेंच एकोशी आतां जे भुरगे आसा ते आमच्या कॉन्ट्रॅक्टान आसा. एकोशीचो जो मेगा प्रोजेक्ट जे चालू आसा, बंगल्यांचे जे कन्स्ट्रक्शन चालू आसा, ते भुरगे आमच्या गांवांतले लोक कॉन्ट्रॅक्टान आसा. आमी तांकां आमच्या सायडीन जाता ते मार्गदर्शन करता. तेंच्याय कडल्यान आमकां कितें मार्गदर्शन मेळटा, ते कितें करता तें आमी शिकता, एकामेकाक घेवन आमी चलता. तशेंच आजगांवचे आतां हांगा ऑलमोस्ट 12 काय 13 कंप्लेनी आजगांवचे आहा. आनी हे कंप्लेनी अशें न्हू आरजीच्या नांवार आसा अशें न्हू. आरजीच्या नांवार आमचे एक नाल 2 कंप्लेनी आसतले. मॅक्झिमम कंप्लेंट आहा ते विलेजर्स ऑफ शिवोली, विलेजर्स ऑफ आजगांव, विलेजर. कित्याक हांगा लोकांनी सिग्नेचर मारले आमकां त्रास जाता म्हणून. इट इज नॉट ओन्ली पॉलिटिकल पार्टी. आर्जीन घातल्यान आज त्या लोकांकडे रावपाची जिम्मेदारी आमची आहा. आज त्या लोकांचो आवाज म्हणून हांगा आवाज क्वेश्चन करपाची जिम्मेदारी आमची आसा. जशी रेव्होल्युशनरी गोंयसान सदांच गोंयकारांची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलेली आसा, ह्याय फावटी गोंय वाटोवपाची, स्पेशली बार्देस. आयज बार्देशाचेर उलोवया आमी. बार्देस वाटोवपाचे, बार्देस सेव करपाचे आयज आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आनी आमी ती पार पडटा. कामुल्ले पंचायतीचे कितें जालें सांगता. आतां ते प्रॉब्लम कितें जाता, जेन्ना वयल्यान टेक्निकल क्लियरन्स येता म्हणजे वयल्यान म्हटल्यार वयल्यान हो जय देव आहा पळय, हो देव आपणाक देव समजपाक लागला. हो जय देव वयल्यान परमिशन दिता, म्हणजे पंचायत समजता हो जय देव हो खरोच देव म्हणून. सो तांकां सांगपाक जाता तेजें नांव जय देव, तो देव न्हू. पयलीं हे लक्षांत दवरा. हो जय देव परमिशन दिता. हो परमिशन दिल्या उपरांत कितें जाता, पंचायत लोकांक फटयता की आमकां वयल्यान परमिशन येयला म्हणून आमी दिला. तशें नासता. एव्हरी टाइम पंचायतीचे कन्स्ट्रक्शन लायसन जे आसता पळय, ते पंचायतीचे कन्स्ट्रक्शन लायसन टोटल डिफरंट आसा. पंचायत आपले स्वताचे इन्स्पेक्शन करता. पंचायत आपले स्वताचे सगळे कितें आसा गांवांत, आपले उदक आसा, लायट आसा, डोंगर आसा, रस्ते आसा, कितें हे सगळें इव्हॅल्युएट करता, तेजो रिपोर्ट करता आनी मागीर कन्स्ट्रक्शन लायसन दिता. ह्या कामुल्लेच्या प्रोजेक्टाचे पयलीं कन्स्ट्रक्शन लायसन जातले ते पयलींच्या पंचायतीन, पयलींच्या बॉडीन रिजेक्ट केल्ले. हे सगळ्यांक कळपाक जाय. पयलींच्या पंचायतीन ते रिजेक्ट केल्ले फॉर वेरियस रिजन. जाल्यार ह्या नव्या बॉडीन 2023 ते परमिशन कशें दिलें, हेचो इतलोच मिनींग की हांगाचो पंचायतीचो जो सरपंच आसा पळय तो खंय तरी ह्या प्रोजेक्टान इन्वॉल्व आहा. जेन्ना एक गांव प्रोजेक्ट हे करता, रिजेक्ट करता, तेन्ना हो आपल्या कुस्ताचेर तो प्रोजेक्ट चालू करता. गांवांतले लोक 2दा थंय गेले. एकदा प्रोटेस्ट जाल्लो तेन्ना 100-200 लोक गेले. मागीर 250 लोक ग्रामसभेक गेले. ते ग्रामसभे फुड्यान त्यांनी फटयले लोकांक की आमी इन्स्पेक्शन करता म्हणून. आजून मेरेन टील डेट, हे लक्षांत दवरा, टील डेट मे म्हयन्यान कंप्लेंट पडलेली. आजून मेरेन पंचायतीन इन्स्पेक्शन केल्लेले ना. भितर व्हायलेशन्स भरपूर आहा. पयलीं म्हटल्यार 100 मीटर रोड ना. दुसरो म्हटल्यार तो सगळो स्लोप. तिसरो म्हटल्यार थंयसर सगळी झाडां मारून उडयल्या. चौथे म्हटल्यार थंयसर जो रोड ते यूज करता तो सातेरीच्या देवळा कडल्यान वयल्यान कॉम्युनिदादच्या प्रॉपर्टीच्यान ट्रेस पासिंग करता. म्हणजे इलिगल रोड ते आपल्या कन्स्ट्रक्शनाक सध्या यूज करता. गांवांतल्यान जो तेंच्यांनी रोड दाखयला 100 मीटर म्हणून जो रोड दाखयला वयर वचपाक, तो 100 मीटर ना, तो 2-2.5 मीटर सुद्धा रोड ना. आता थंयसर ते भायर भुरग्यांक सांगताले थंयसर करपाक घालपाक तेंच्यान चालू केले. म्हणजे कितले मदान ते पळय, कितले हे लोक गांवांक फोंडान घालपाक त्या खुर्च्यांचेर बसलाय. लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय. एक खुर्च्यो न्हू, हेंच्यान तापोवन खुर्च्यो न्हू, हांगा लोकांक हेंच्यान थंड करून उडयल्ले आहा. हे लोकांनी विचार करपाक जाय. ही पंचायत कितलेच इन्वॉल्व आसा. हांव म्हणटा एव्हरी पंचायत जी लोकांक विचारच्या आदी जी परमिशन दिता पळय ती पंचायत भितर इन्वॉल्व आसा. कितलेय ते सांगो वयल्यान परमिशन येता म्हणून पंचायतीक स्वतंत्र रायट आसा. पंचायतीचे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स इंडिपेंडंट लायसन्स आसा. तेका टीसीपी ना, खंयच्या दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे तेका इंटरफियरन्स लागना. हे लक्षांत दवरपाक जाय. तेका दाखय म्हणतो, तेका दाखय सगळं. आमी क्वेश्चन करता. आमी सेटिंग केला म्हणटा
त्यांच्याकडे ट्रान्सफर करू तेका आमकां वयर वचपाचें तेका येवन रे आमकां तो आमकां ऑफिसान वचून काय तो बसपाक जागो ना तो 5 जाणां करता आमी 5 जाण वचना आमी 5 जाणां वचपाक आमी 5 जाण येवन पयले हांगा काय जायना बायकांना 5 जाण आमचे गांव आमचे डोंगर आमची शेतां आमची भाटां कसलो हा तो पळोवया ताका आमी कितली सिंगां आहा ती ताका आता मूळ दाखवून सांगते ना ते आता मूळ दाखवून येते मातशी वाट दवरा मातशे 1-2 सायडीन मदले वाट दवरा ओके नो मातशी सायडीन येता मातशी वाट दवरा सामकी हय मातशी वाट दवरा आमच्याकडे पैसे ना आमकां पोची ना तेका दिवून येयले आमकां एक्सप्लेन आमकां कळपाक जाय आमगे 20 कंप्लेनी कित्याक डस्टबिनान घालून दवरला तेका व्हॅल्यू ना आयज देवाचें दर्शन घ्या आसा जय देव जय देव जय देव हाय हाय मास्क घालून येऊ मास्क घालून घेऊ आणि मूर्ख घालून घेऊ मूर्ख घालून आणि त्याला बरं थोडा करून मूर्ख घालून जय देव जय देव जय देव ऑलरेडी हाय
घेतूनच नाही जाणार कुणीचे राहणार काय आन्सर करून कळा ना रेजिडेंट होणार कोण हे दिल्ली का रेजिडेंट बोलते आम्ही पाहिले कोणत्या काय रेजिडेंट दिल्ली दाट झाल्या ಸ್ವಲ್ಪ त्रास होता जय देव जय देव काल सुटकेस में कॅश में चालू मेत्ता मेत्ता काल सुटकेस में हाँ ओके
घराणे घालचे सुटकेस घेणे रहिवासाकडे पावले पावले बोलो जयदेव सामके 5 मिनिटां रावया आमी 5 मिनिटां एक इन्फॉर्मेशन आहा जयदेव लिपलो खंय ओके जयदेव येवंक ना भियालो जयदेव भियालो आता तेजो आनी एक कोण रिप्रेझेंटेटिव्ह हा दुसरो तो येता आमकां कोणाय कडल्यान आन्सर चलता पूण एक लक्षांत दवरा ह्या जयदेवाचे तोंड पयल्या शिवाय आमी नेक्स्ट टायम परते वचपाचे ना जो मेरेन हांगा बसता आमी तेका हांगा येत रावपाय आमकां म्हापसा पयस ना हांगा बार्देशचे ना आमी येतले जयदेवाक इतलेंच सांगता आमी येतले तुजे कोण पयतले जाय जाल्यार तुजी पुजाय करतले हा सेकंड ऑफिसर किती सेकंड ऑफिसर फायली मारता
ट्रेनिंग धाडलो खंय विश्वजितान ए विश्वजितान बॅगां कशी उखलपाची ट्रेनिंग धाडला पळय तेका कळ्ळें या तेच्या घरात वयचें पडटलें आता एक सांगता तुमकां कितें जालां आमी एवरी टायम मिनिस्टरांक आनी आमदारांक धरता पूण सगळ्यांत चड जर कात दाड जाल्या न्हू जाल्यार ऑफिसरांची जाल्या हे ऑफिसर सामान्य जनतेक न्हू कुत्रे समजता दाचार समजता आनी हे आमकां नाचयता आयच्यान ह्या ऑफिसरांच्या फाटल्यान लागपाचें हांकां आमी सामकें रडोवया जो ऑफिसर गोंयकारांकडे फकाणां करतलो गोंयकारांच्या आमच्या गांवांकडे फकाणां करतलो तांकां सोडपाचें ना म्हणजे ना कुत्रे घेऊन या रिप्रेझेंटेशनाक ही रिप्रेझेंटेशन आसा मे म्हयन्याच्यान दिल्या आनी कितें दिवं विश्वजिताक तेणी सेपरेट रिप्रेझेंटेशन दिला आणि कसले रिप्रेझेंट आता फ्रेमिंग घालून दिव रिप्रेझेंटेशन कसले रिप्रेझेंटेशन आनी कितें जाय ना इतलेच त्याच्या सकयल कोण आहा प्लॅनिंग तू कितें करता प्लॅनिंग कितें प्लॅनिंग एसिस्टंट म्हणजे तुजो रोल कितें कसली स्क्रुटिनी करता टेक्निकल क्लिअरन्स तू करता मरे बरें जालें बेस्ट सारको तूच जाय आसलो म्हाका पयलीं तेका मागीर पळोवया ना गव्हर्मेंट करिना न्हू कामुर्लेच्या प्रोजेक्टाक सो एवरी टाइम पुलिस होता गव्हर्नमेंट ऑफिसर गव्हर्नमेंट ऑफिस आमचो रिप्लाय जाय आमकां अश्युरन्स दी की हेजेर एक विका भितर आन्सर हे करतले आमी वयता आमकां काय ना आमकां अश्युरन्स जाय
आमकां अश्युरन्स जाय आमकां अश्युरन्स सोंपले न्हू पात काबार कितें व्हडलें आहा इतलेंच सांग आमकां भितर विश्वजीत राणे विश्वजीत राणे विश्वजीत राणे विश्वजीत राणे विश्वजीत राणे विश्वजीत राणे असिस्टंट प्लॅनर येयल्लो तेंचो टाउन प्लॅनर येयल्लो तेणी येवन आमकां सांगलें की जयदेव आसा तो खंय ट्रेनिंगेक गेला खंय आतां ताका ट्रेनिंगेक धाडला आसतलो तो ट्रेनिंगेक गेला आनी ते मॅडमीन सांगला खंय कितें आहा तें तुमचें रिप्रेझेंटेशन दी खंय आतां हेंकां हे ऑफिसान बसोन जर लाखांनी पगार घेता हेंकां कितली रिप्रेझेंटेशनां जाय ही आख्खी फायल विश्वजिता कडेन आहा ही आख्खी फायल ह्या जयदेवा कडेन आहा आनी कसलें आतां फ्रेमीन घालून जाय काय विश्वजिताची सायनी मारून जाय कसलें रिप्रेझेंटेशन जाय तें सांगून दी आमकां आमी तांकां दाखयली आमची रिप्रेझेंटेशनां हांगा आसा रिप्रेझेंटेशनां दिल्ली आमकां अश्युरन्स जाय की आमच्या ह्या कंप्लेनीचेर ते केन्ना एक्शन घेतले एका विका भितर आमकां एक्शन जाल्ली जाय आनी आमकां रिटर्न रिप्लाय जाय की दितले म्हणून एवरी टाइम ते फोटो खोटींगपणा करपाक शकना आनी आमी हांगा कोणाचें काम ब्लॉक करपाक येवंक ना आमी 500 काडून अजून मेरेन सकयल आसा आमी जाय सगळ्यांच्या हातीन एक लेटर दिवन वयर धाडपाक शकता हेंय सांगता सगळ्यांचे कंप्लेनी हांगा विलेजर आहा सगळ्यांची सायनी मारलेले आहा हांगा लोक येयला तेंची सायनी आहा हितून बेश्टे येवंक ना टायमपासाक तुमकां आन्सर ना दितो ऑफिसर गेलो तो ऑफिसर पळो एक तेका विचारले आमी तूं प्लॅनर म्हणटा तो आतां तो म्हणटा आपूण असिस्टंट प्लॅनर म्हणजे ताका विचारले तुजी ड्युटी कितें जाल्यार तो सांगता जे प्रोजेक्ट येता तेंचे टेक्निकल क्लियरन्स जे दिवपाचें काम पळय तेचे तो पळयता म्हणून जाल्यार हांवें ताका विचारले कामुलीच्या प्रोजेक्टाक कशें दिले काय म्हणून तो पळो आता सेम होच टाउन प्लॅनर हो आसा पळय असिस्टंट प्लॅनर हो जयदेव हे सगळे मेळून कॅबिनान बसतात आनी आमचे गांव कितें करपाचे गांव कशे पाड घालपाचे डिसायड करता हे खावन मदेला परते लोकांक सांगता हे खावन मदेला हांगा लोकांक तुमी चिड्डून लोकांक मारून गांव काबार करून आमच्या कडेन हो खेळ करपाक तुमी शकना आमकां रिप्लाय दिल्या शिवाय हांगल्यान वचपाचें ना भितर उडोवपाक जाय पप्पू सरकाराक गाजयाच्या सरकाराक उडया आमकां भितर आमकां फरक पडा सगळे जाण मिडिया भितर आसतात आमी घरांतल्यान जेन्ना भायर सरता तेन्ना भितर वयतलेच म्हणून भायर सरता आमी घरा पावतले काय ना आमकां खबर नासता त्याच तयारीन आमी येता आनी त्याच तयारीन आयजूय येयल्या आमकां रिप्लाय जाय म्हणजे एवरी टायम आमी झगडो शकना एवरी टायम गांवांत डोंगरांचेर वचून थंयसर गाडयो हाडूं शकना जायना आमच्या कडेन ते ऑफिसर बसला हांकां पगार दिता जायना जाल्यार देवा सकयल सो रिसर आन्सर मेळ्ळा तो मेरेन तुमी रिसर आन्सर मेळना तो मेरेन आमी रावतले आनी विश्वजिताक सांगता तुजी फकाणां मरे चड जाल्या देवाच्यान तुका सांगता तुका आमी 500 काडून तूं सांगता मनोज बाबाचें हांव काम करता विदेशाचें काम करता कसली काम करता तुमी हांगा लायलेल्यो तुम्ही विश्वजीत राणे असेंब्लीन सांगता की आपूण कामां करता म्हणून विश्वजिताक हांव विचारता तुका आमी लिटरली परते तुवें सांगले लेटर कर आमी परते लेटर केले तुवें सांगले म्हणून आसताना लेटर परते रिप्रेझेंटेशन दिले जाल्यार तुजे तरी हें ना म्हणजे तूं कोणाची कामां करता कसली कामां करता तूं म्हणटा एका फोनार आपूण काम करता तुज्या मॅसेजीचेर कामां करता इतली कामां म्हणजे हो इस्प्रावा बिल्डर आणि वायनार जे 2 मेन बिल्डर आसा आणि हे जे दिल्लीकारांचे थोडे हांगा एकोशी बिकोशी आहा पळय हे बिल्डरांनी तुका विकतो घेतला आसतलो म्हणून तूं तेजेर एक्शन घेयना अशेंच कितें आसतलें तूं तेंच्या पांया सकयल आसा तुका चेपून दवरला म्हणून तुज्या कडेन कापासताच जायना एक्शन घेवपाक तुका जाय खंय तुजे खंयसर साधना पळय थंय तूं एक्शनी घेता आनी ज्या जाग्यार तुजें साधला पळय थंय तूं एक्शनी घेयना क्लियर कटा सो तूं चिंतनाका आतां बरेपणा करतलो तूं आमच्या कडेन बरो उलयतलो आमी 500 काडले तूं मिनिस्टर तूं काम करतलो आमी रावले हेचो मिनींग हे न्हू की फाल्यां आमी येतले तुज्या कडेन सेटिंगां करतले तूं आमकां ऑफरी दितलो आमी ऑफरी घेतले ओगी रावतले गांवाची पाड घालतले आमच्या पार्टेक लागून नाल्यार आमच्या अस्तित्वाक लागून हें जावपाचें ना आमचें अस्तित्व म्हणजे आमचें गोंय आमचें गांव आनी आमचे गोंयकार आनी ते राखपाक आमी कोणाच्या आनी पांया कडेन वचपाचें ना तुका जाय तूं यो पांया कडेन तूं यो आणि जयदेवाक सांगता तूं जी ट्रेनिंग घेता पळय ती ट्रेनिंग तूं सारकी घे तुका परले आमी येतले तूं चिंतू नाका की हांगा खुर्चीन रिकामी दवरल्या म्हणून आमी बसपाक तुका तुजो जीव खातलेच आमी हे करून आता आज आमगे तोंड दाखोवपाक येयलो हांव रे महाराज
आनी हे जे टीसीबीचे वयर रॅकेट बसला पळय वयर पणजे बसला लक्षात दवरा सगळ्या गोंयकारांक सांगता हे जे एक ऑफिस आसा पाट्यार टीसीबीचे आख्खे गोंयची पाट घालपाक आख्खे गोंय विकपाक हे एकूच डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल आहा एकूच सगळ्यात इम्पॉर्टंट डिपार्टमेंट हे टीसीबी डिपार्टमेंट तेच ऑफिसर थंय आनी आमी आयकला आनी एक गजाल आयकला हांगा कोण तरी खंय एक आनी आयका सारखें हांगा कोण तरी एक खंय रिटायर जाल्लो ऑफिसर सावंत म्हणून कोण आसा खंय 6 म्हयने जाले रिटायर जाले अजून येवन बसता खंय हांगा आमकां तो सावंतूय कोण तो तोंड पळोवपाक जाय आनी तो विश्वजीत राणे तेजेर कित्याक मेहरबान जाला आनी हो जयदेवाची पुजा करता काय डेली पण पुजेक एका भट कसो हाडला काय हांगा हे आमकां चॅक करपाक जाय हो सावंत कोण आनी हो सावंत केन्नाच्यान भट जालो पळय हें आमकां कळपाक जाय जयदेवाची पुजा करपाक येता ही कंप्लेनी जाले विश्वविद्यालय दाखयता लेटस्ट केला ते दाखयता हे विश्वजिताक केन्ना केला लेटर 21/8 लेटस्ट रिप्रेझेंट येस सेम कंप्लेनीचेर परते गेला कोणाक चीफ टाउन प्लॅनर ही वार्तिका आसा पळय तिकाच वयता तिने एक्च्युअली हे मार्क केला लेटर आनी हेची एक कॉपी येयला आमकां 25 तारीख तेंच्यांनी कोणाक मार्क केला म्हापसा डेप्युटी टाउन प्लॅनराक केला जाल्यार हो अजून मेरेन हो कित्याक घेवन बसता हांगा पळय तो आमी रिप्लाय केलो तेणी आमकां लेटर कर म्हटलें परते 4 म्हयन्यान परते लेटर केलें मेन टाउन प्लॅनरान म्हापसा लेटर बरयलें की तेंच्या हेचेर एक्शन घेया तो एक्शन घेयना आन्सर कोणा कडल्यान घेवपाचो तिणीच आन्सर करूंक जाय न्हू वयल्यान तेंकां ऑर्डर येयले एक्शन घे म्हणून आणि कित्याक येयना तो मग केवा रिप्लाय न्हू तो कितें म्हणटा तो ट्रेनिंगेक कोण मग तेणीच आन्सर करूंक जाय आन्सर सबऑर्डिनेट आहा तेंच्यानी आन्सर करपाक जाय आतां पळय कितें आसता 2 गजाली आसता तेंच्या डेप्युटी काम तेंच्या अंडर फील्ड ऑफिसर आसता जे फील्ड ऑफिसर इन्स्पेक्शन करता रिपोर्ट करता सो ते सगळे आमकां तेंचे आतां वयर आसतले तो दिलीप म्हणून एकटो आसा आनी आनी एकटो आहा सो ते येनात सगळे ते पळटात मुद्दम ट्रेनिंग म्हणून केलं नाटक केला हवे आयज आमकां आन्सर जाय कित्याक हांगा परते लोक येवचे ना आन्सर दिवनी तेंच्यांनी बाबा आमी 7 दिसां भितर एक्शन घेता जयदेवाक फोन मारूनी आमच्या फुड्यान जयदेवान आमकां अश्युरन्स दिवनी फोनाचेर की आपूण 7 दिसां भितर एक्शन घेता म्हणून जाल्यार आमी वयता जयदेवाक फोनार उलोवनी साहेब आता तुम्ही हांगा म्हणून खबर आहा पूण आता हे लोक येता पळय इंडिव्हिज्युअल येता न्ही कितलो त्रास जाता केअर करिना लोकांक ती बायल बाबडी पळय जाणटी ते आवयर हाड तिका आंटी काडल्या आंटी हांगा यो आंटी म्हाका सांग तुमच्या आतां घरा कडेन जो बिल्डींग मारल्या पळय ते बिल्डिंगेची आतां सांग काणी सांग तूं कितले आतां फावटी मारता तूं 2-3 महिने जाले हांगा सांग अजून म्हाका रिप्लाय आतां हांगासर 2 कंप्लेनां दिली अजून रिप्लाय दिना हालीं मे जाता तुमी 100 मीटर म्हणटात तो 1.5 मीटर ना तुमी 100 मीटर म्हणून बिल्डिंगां वाल्याक दिता ते सारकें न्हू आनी थंयच्यान गाडी वचोना तुजे कांपाउंड उडयला म्हणून हें कितें आमी टॉलरेट करपाचें आमच्या गोंयकारांकूच जर हो त्रास जाता ह्या गाडयांक लागून हेंच्या बिल्डिंगेक लागून जाल्यार आमी कित्याक वगी रावपाचें आनी हो जयदेवाक हेका सोडीत ना गाडयो येता तोंडान हांव भितर घालता आतांच सांगता ह्या जयदेवाक न्हू तुका कसो थंय नाचयता पळय तुजी पुजा फुडल्या फावट हारतूच घेवन येता हार आनी फळां घेवन येता 5 दवरता फुडलो नाल फुडलो नाल तकलेर पडटले पुजा करूं जाय मरे हें मोडलां रातचे 10 ह्या बायलांनी आतां भायर सरपाचें जाणट्यांनी ही सांगता चलपा येना म्हण तेका लोकांक कशे त्रास करता तुमी
उदकाची वाट आमची उदक हा. बसवायची ती हेणी 100 मीटर म्हणटा बिल्डींग वाला हो तो आता येयल्लो पळय हो प्लॅन करता पळय तो आत्ता कोण येयल्लो कळो तो हे बसोन हे दाटला हे विश्वजितान न्हू गोंय काबार केला हे विश्वजितान ट्रेनिंग दिला हेंका सगळ्यांक हो विश्वजीत इतलो मोदेला तूं दीस मरे मेजपाक चालू कर विश्वजीत तुका इतलेच सांगता तुजी बरेपणां खूब जाली तुजी फटिंगपणाय खूब जाली तुजी नालायगिरी भरपूर जाली तूं दबंग मरे असेंब्लीन दबंगगिरी करता मरे असेंब्लीच्या भायर आमी दबंग लक्षांत दवर आनी तुजें कितेंच ती भाशणां मरे तूं असेंब्लीन दवर तूं भायर येयलो की तुका कसो नाचयता पळय ते हें तूं तकलेन घाल तुज्या सत्तरी आनी हें तूं सामको ओवर एंड आवट बाबा आणि भाभी मरे आमची पदयात्रा हाडली मरे पळय तूं आतां तूं जयदेवाक धाड ना तूं फेस कर दोनातले सत्तरेचे वाघ येतात त्या घरात पळयत रावतात. दिया भशेन मेलून येयना येवचेच ना चोरला न्हू गे खाल्ला न्हू बॅगा घेतला हा? आनी सगळे गोंयकारांनी लक्षांत दवरपाक जाय असल्या जाणट्यांक आयज ते भोंवडटात हांगा येवपाक लायता पळय आनी तुमी फाटल्यान तेंच्या फुड्यान फुगड्यो घालता पळय ते लक्षांत दवरा ते फुगड्यो येतले भायर एक दीस घराक कोसळटले तेन्ना घाला मागीर फुगड्यो ते हेचे घर मोडलेले घराचे नाचा मागीर भाटल्यो माळो श्राप लागता. भाशेंत लावलो श्राप. रद्द करीत जाल्यार आमकां घरा वयचें पडटलें